Good morning, ITU family. I hope you सगळे बरे आहात and welcome back to our channel. Good morning, everyone. And good morning from Galu also. Yes, गलुगेच okay. सकाळी सकाळीला करपा स्टार्ट जालें आणि आमी आतां ब्रेकफास्ट केलो आणि आता मातशें बेटर फील करता. काल मातशें बना जालें थंडी जायन वॉमिट बीन येवन मातशें जाम पडलें आनी लास्ट एक बी तेणकां लागल्यान गेलो आनी चे गलू पापा बरें लाग कोता नरेश न्हू आणि सो मागीर मेळटा आमी आतां ब्रेकफास्ट बीन केला आनी उरलो काम करता आनी मागीर मेळटा. Oh, Galu. Why Galu is there? Huh? Galu? त्याचे वयर क्लिनींग बीन करून मॉप बी मान आतां सोकोलेला रांदपाक आनी रांदपा आयज हांव आमकां खिचडी कोता दाळ रायस खिचडी आनी वेजिटेबल्स बीन घायन आनी हांवें येदोळेचो सोकून दवरली दोन भाशेन मूंग दाळ आनी रायस फॉर हाफ एन आवर आनी हांव मुगे रेसिपी दाखयता आनी अशें मुगे गो कित करता तो सोकोलेला तो मुगे जिवा बरें ना म्हूण अशें म्हाका कुजमीत केलें तेणें आनी तो आतां घालून दिता म्हाका. सो आमी मागीर मेळटा तुम्हाला रेसिपी दाखयता तुमकां मुगेली. अशें जालें उदक केलें तेणें म्हाका थंडी लागून. हांवें खिचडी करपाचो वेजिटेबल्स कट केले फ्रेंच बीन कॅरट कॅप्सिकम ऑनियन आनी टमॅटो आनी ऑयल मसाला हांचे कांदोला बे लीफ आनी तिकी ते सगळें लवंगा बीन आनी कुकर हांवें आतां दवरला मातशें गरम करून तितून इल्लेशें ऑयल घालता हांव आतां पयलीं चड घालपा न्हू इल्लीशी कित्याक डायट रेसिपी ती मुगेली सो ताका लागून चड ऑयल यूज करना आनी आतां इल्लीशी ऑयल घालता हांव तितून. ऑयल गरम जालें म्हणटकूच मसाला घालपाचो पयलो आनी गॅस मातशें स्लो दिता आतां आनी मागीर तितून ऑनियन आनी ते सगळें घालून मातशें सद्दा करता पयलीं. हांवें तितून अशें टमॅटोय घायला कित्याक ते मातशें मुगे लागताले कित्याक ऑयल कमी आहा न्हू तितून ताका लागून. ते जालें म्हणटकीर सगळी मागीर वेजीस कट केलो आहाय ते घालपाच्यो. तितून कट केलोचे आतां सगळे वेजिटेबल्स घाले आनी ते मातशें आतां फ्राय करतलो आनी मागीर ते दाळ ते सोकून दवरलो आहा न्हू ते घालपा मागीर. ते घाल म्हणटा तितून आतां इल्लोसो टर्मरीक पावडर आनी मसाला घालता चड न्हू इल्लोसो आनी इल्लोसो गरम मसाला आनी आतां सॉल्टूय घालपाचें न्हू तें जाल्यार मॅगीय घायल्यार जाता हितून बट हांव सॉल्ट यूज करतलें. आतां तो सोक केलो ते रायस आनी दाळ हांवें आतां घातल्या हितून आनी मागीर आतां उदक घालपाचें मागीर 3-4 सिटी काडपाची हाय फ्लेमाचेर 2 सिटी हाय फ्लेम आनी 2 सिटी लो फ्लेम. हांवें उदक हितून मातशें एक्स्ट्रा घायलां कित्याक ताका मातशें वॉटरी अशी लायक ती आनी तुमी आतां सॉल्ट बीन टेस्ट करून चोवपा कित्याक मागीर कांय घालपाक मेळपाना सो ताका लागून सॉल्ट बीन चॅक करून मागीर कुकर बंद करपाचो. उदक मातशें हांवें चड घायलां. हेंच आतां रांदता आसतना हांव मुगे मिड डे मील करता आनी हांचे फ्रुट्स खाता पोमोग्रेनेट अरावंड 10:30 अशें. मोस्टली हांव प्रिफर करता की हें पोमोग्रेनेट खावपा पोमोग्रेनेट ना जाल्यार ऑरेंजांनी आनी कसलें फ्रूट चड खावपा वचना. मँगोज एक खाता बट आतां मिड डे लायक अरावंड 10-10:30 हेचे दोनूय फ्रुट्स खाता चड अशें आनी तो कितें करता आनी मागीर रांदता आनी मागीर मेळटा. इतले मुगे वेजिटेबल आनी दाल खिचडी रेडी आहा चोवपा बरी यम्मी यम्मी दिसता दिसती मागीर टेस्ट करून मागीर सांगता गोवन
तेका बोल लागले की ना ती हांवें आतां रांदून बिन वयर येलें आनी मातशें फ्रेशूय जालें आनी आतां हांव मातशें कोता रेस्ट कोता हांवें गलू येयलें म्हणजे बरें हॅलो गलू गलू येस वॉट हॅपन वॉट हॅपन आं आनी आतां मातशें कोता रेस्ट कोतलें आनी मागीर सोमतें जेवपा उठता आनी मागीर मेळटा कित्याक आयज आमी फिजिओ बरें वचपा आहा आनी आयज पावसूय बीन ना आमगे सायडीन तुमगे आहा जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय आयज मातशें पावसान सुसेग दिला सो आनी मागीर मेळटाय आमी आनी सांजेरूय येयना जाल्यार पुरो पावस आमी हेचे न्हिदोन बी उठले आनी आमी भायर सरपा जाय म्हण आतां मातशें हेचे स्टीम कोता म्हगे ड्रेस खंयचो घालपा तो आनी हांव आयन चड करपा वचना कित्याक आयन करपा म्हाका कळना एक्चुली जडून उडयता ड्रेस आयन बी करपा आहल्यार तोच कोता अशें करून कितें तेगे शर्ट पॅन्ट बीन आहल्यार आनी स्टीम करपा खातीर हांव म्हगे ड्रेसीस जावं तेगे टी शर्ट्स बीन स्टीम कोता आनी मिसा घालपा तेगे बरें बीन आहा न्हू शर्ट पॅन्ट तो आयन कोता कित्याक हांवें जळोन उडयलो हाय हिस्ट्री हाय म्हणजे मामा दादा व्हिडिओ चोयता ना चोयता ती तेंका खबर आहा मामा धाडागे कितू बरें शर्ट बीन हांवें जळोन उडयलें ते पयलीं काजरा पयलीं आनी इवन काजरा जाय पासून हेगे जोडयलें दिसता म्हाका आय थिंक एक जोडयला आनी हांवें म्हगे ड्रेसूय जोडयलो आहा सो ताका लागून हांवें काजरा डेण्या पासून तो स्टिमरा हाडलेलो आयन हाडनासतना आयन आतां रिसंटली घेयला केन्ना शर्टा पॅन्टा बी मारपा जाय जाल्यार आनी हेजेर बरें जाता इजी सामकें मातशें उदक आनी तें हें करपाचें आनी स्टीम करपाचें हेजें कांय टेंशनूय ना जळटो बीन म्हण सो हांव हेच यूज कोता तेगे टी शर्ट हांव हें कोता पेंट बीन करपा मातशें डिफिकल्ट जाता हेजेर तो केन्ना केन्ना अशें करून बेडीचेरूय घालून कोता बट मोस्टली तो आपल्या गेलो आयन कोता शर्ट आनी पेंट कित्याक हेजेर मागीर जायना म्हणटा ती सारकी हें येना म्हणून ताका लागून मागीर हेजेरूच आमी कोता इजिली आमी हेंचे आतां रेडी जाले आनी ड्रेस घायला तो स्टीम केलो तो आनी हेंचे गलूय बी हाटले आनी शेपटी हालयता ते एक्चुअली तुमकां खबर ना ते कितें कोत्ते मुगे दाखय बॅग दाखय मुगेलें थिंगा मुगे बॅगां हांवें तेगे बोन्स हांवें ती हांवें घायलोली चड जालें म्हण ते आमगे घराक स्विटी आनी कोको आहा तांकां दिवपा म्हण आनी ताका तूं पोत्तू पोत्तू बॅगा बरें वचून ते वास घेता हांवें बॅगां घायलाय म्हण आपल्यागे वस्तू ते म्हण गे सो नाटक आनी आयज तेकाय वताय आमी फिजिओ बरें घराको सोडो तेका कित्याक आयज आमकां मातशें लेट जातलो तेका लागून आनी घरा कडेन मातशें काम आहा म्हण आमी वयताय आतां आनी मागीर मेळटा कित्याक आयज लेटूय जावपा आहा आमकां डॉक्टरा मेळपा जाय म्हण आनी मागीर मेळटाय सी ऑल सो आमी चोय फिजिओ बरेंचांनी न्हांवली बीन आनी येताना आमी चावूय पिनेली कित्याक आमकां थिंगा 6:10 जाल्ली आनी गलूच आपल्या हातलाय मोठ्यांचे 6:10 जाल्ली आमी घरा कडेन गेल्ली मागीर आनी डॉक्टरला लागून मातशें आमकां लेट जालो बट स्टील डॉक्टर मेळना आमकां मे बी फाल्यां तेमी सांगलां फोन कर आनी यो म्हण येता तेन्ना आनी गलू मसाज घेवपा रावता आपल्याली एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आयज मातशें हे पावस बीन थांबलो आहा आयज हे सायडीन पावस ना आमगे सायडीन तुमगे देशी बीन ना जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय ओके आनी एक सबस्क्रायबरान म्हाका विचारलो की लायक गलुगे बोन्स खंय मेळटाय ती गलुगे बोन्स आसताय ती आमी हिंगा केपें 2 शॉप आहाय थिंग मेळटाय आनी इन केस पेट शॉप्स आनी इन केस लायक तुमी केपें न्हू जाल्यार थिंगा लायक ऑनलायनूय चॅक करपा जाता कित्याक हांव पयलीं ताका ऑनलायनूय घेतालें एमेझॉन ना जाल्यार फ्लिपकार्टाचेर पासून मेळटाय ती
थिंगाय मेळटली आनी एकल्यान सबस्क्रायबरांनी विचारलेलें मुगे हेअर कटा लागून खूंय केलो काय म्हूण. सो तो आमगे निबरींग विलेज आहा न्हू आंबावली थिंगा एकले आहा ते थिंग घरा कडेन कोता आपल्यागेले सगळे. तेज्या फुड्यान वयता हेअर कट आयब्रोज बीन करपाक आनी तेगे रेट पासून रिजनेबल आसता आनी घरा कडेन आपयल्या येता ते. इन केस तुमकां कोण हिंगा केपें खूंय आहाय जाल्यार तुमकां नंबर बीन जाय जाल्यार मागीर म्हाका कमेंट करून सांगा हांव मागीर दिता तुमकां. घरा कडेन आपयले जाल्यार येता ते तेशें कोन्न आनी बरें आसता तेगे सगळे सर्विसीस बीन कंपेर्ड टू पार्लरा. पार्लरा चार्जीस मातशे चड मात हेगे मातशे कमी आसताय. ताका लागून मागीर थिंगा म्हळ्यार लायक काजार जालें तेन्नासान हांव थिंगा वचपा लागलां. पयलीं म्हण तूं थिंग मारगांव वयतालें. काजार जालें तेन्नासान थिंगा हांव तेजे फुड्यान वयतालें. आतां ऑलमोस्ट 4-5 years जालीं तेजे फुड्यान वयता. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. येस आनी हांव मातशें जालां बेटर सारकें जालें ना बट ताळो बी अजून दुखता मुगेलो आनी आयज पावसूय ना आनी गरमी भरपूर आहा आतां. सो आतां आमी डिनर करतलीं जालें न्हू रे. That's it. येस आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल आनी थँक्यू सो मच म्हजे पासत भरपूर प्रे केलें म्हूण आनी हांव बेगीनू बरें जातलें. थंडी मातशें जाता म्हाका पोतून आनी ह्या दिसांनी गरमी जाता म्हूण आमी AC बी लायतालीं आनी हें थंडूय भरपूर पिलें. लिंबू सोडा बीन तेजे मातशें थंडी जालो म्हाका चड. दॅट्स इट. येस गुड नायट. Good night. गुड नायट आनी मोग आसूं. Mogasa. येस आनी गलू रावता हेंचो हेळपाक. सी यू ऑल.